मोगाचेनो दैवीक सकत माताळ्या श्रेणीच्या 4थ्या स्वराक तुमकां समेस्तांक एक बरो येवकार मागता. देव मनीस जावन आयला, देवा आनी मनशां मदें सोल्लो जालो. मोगासो समाधानेसो. तर हाचे खातीर आतां आमी एक भक्ती गीत आयकुया. खादिष्णुवो कुर्पा तूं करफावो भुरग्यां बाळा येणे करूं बागी जिणे जिवी सावीक विणे दैवीक तुजें देणे भेटूंक मोगा देवो दवरूंक बाबार जिवो पाळच्या खादिष्णुवो कुर्पा तूं करफावो भुरग्यां बाळा येणे करूं बागी जिणे जिवी सावीक विणे दैवीक तुजें देणे. खादिष्णुवो कुर्पा तूं करफावो भुरग्यां बाळा येणे करूं बागी जिणे जिवी सावीक विणे दैवीक तुजें देणे भेटूंक मोगा देवो दवरूंक बाबार जिवो पाळच्या खादिष्णुवो कुर्पा तूं करफावो भुरग्यां बाळा येणे करूं बागी जिणे जिवी सावीक विणे दैवीक तुजें देणे. 2007 इसवींतले 365 दिसांतले 362 दीस आजीक संपले. सरिल्ल्या त्या दिसाची चिंता पाठयता जेजुईत पाप स्टॅनिसोस. मोगाचेनो नव्या वर्साचे रास उल्हास तुमकां. नव्या वर्साचे नवे उल्हास. नव्या वर्सा वयर नियाळ करता आसतना म्हाका एक ल्हानशें कन्नड कवन उडासाक येता.
ಯುಗಾದಿ ಕಳೆದರೂ ಯುಗಾದಿ ಮರಳಿ ಬರುತ್ತಿದೆ. ಹೊಸ ವರುಷಕ್ಕೆ ಹೊಸ ಹರುಷವ ಹೊಸತು ತರುತ್ತಿದೆ. नवे वरस नवो संतोष हाडटा, नवो उल्हास हाडटा, नवे सांवाडटा. मोगाचेनो नवे वरस सकाळींच्या सुर्या बरी आमच्या काळजाच्या आमच्या घराच्या जणेला लागीं रावून आमकां तिळता. आनी थोडेच दीस थोडेच घडयो नवे वरस आमच्या मुखल्या बागला कडेन येतलें. आमी नव्या वर्साक मुखामुखी जाता आसतना थोडी सवाल आमच्या मोतीन उदेतात. नवें वर्स म्हळ्यार कितें? नवें वर्स येवचें गी नवें वर्स करचें. नवें वर्स येवचें जाल्यार आमी तें कशें स्विकार करचें? नवें वर्स रचचें तर आमी कशें नवें वर्स करयेत? नवें वर्स म्हणटा आसतना आमी सदावत कॅलेंडरा पळयता, जानेवारी म्हयन्या पळयता, जानेवारी 1 तारखेक पळयता. पूण आज नव्या वर्सा वयर आमी नियाळ करता आसतना एक घडी आमच्या वांजेलाक पळया. हांव आज उगडापण ग्रंथांतल्या एक ल्हानच्या वाचपा वयर तुमच्या मुखार नियाळ करता. उगडापण ग्रंथांत सोमी कितें सांगता गे म्हळ्यार हांव एक नवो संवसार आनी एक नवो सर्ग रचता, नवो आकाश आनी नवी भुमी रचता. नवो आकाश, नवो भूमी, नवो सर्ग, नवो संवसार म्हळ्यार कितें? उगडापण ग्रंथ म्हणटा सोम्यान येवचें आनी सोम्यान रावचें, सोम्यान वस्ती करचें. सोम्यान येता आसतना थंयसर दर्यो आसचो ना, लारां आसचीं नात, वारें वादळ आसचें ना, थंयसर कश्ट आसचें नात, दूख आसचें ना, बेजाराय आसचें ना. नवें वर्स म्हळ्यार सोम्यान आमचे संगी येवचें, सोम्यान आमचे संगी रावचें, सोम्यान आमचे संगी येता आसतना नवो जीव आमचे थंय भरता. सोम्यान आमचे संगी वस्ती करता म्हणटा आसतना म्हाका आनी एक कन्नड कवन उडास येता. तें कवन अशें आसा: ಮನೆಯೊಳಗೆ ಮನೆಯೊಡೆಯ ನಿದ್ದಾನು ಇಲ್ಲವೋ, ಮನೆಯೊಳಗೆ ಮನೆಯೊಡೆಯ ನಿದ್ದಾನು ಇಲ್ಲವೋ, ಹೊಸ್ತಿಲಲ್ಲಿ ಹುಲ್ಲು ಹುಟ್ಟಿ ಮನೆಯೊಳಗೆ ರಜ ತುಂಬಿ ಮನೆಯೊಳಗೆ ಮನೆಯೊಡೆಯ ನಿದ್ದಾನು ಇಲ್ಲವೋ, ತನುವಿನೊಳಗೆ ಹುಸಿಯ ತುಂಬಿ ಮನದೊಳಗೆ ವಿಷಯ ತುಂಬಿ ಮನದೊಳಗೆ ಮನದೊಡೆಯ ಇಲ್ಲ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ म्हणटा बसवण्ण देव. खंयच्या घरा वस्ती करतात आनी करनात तांचे जाल पळयतना आमकां कळटा. जालान तोंड आसता, मेठार तोंड आसता आनी घरा भितर धूळ गोटेर आसतात. आनी खंयच्या काळजांत देव ना म्हणी आमकां कळीत आसता. थंयसर फोटी आसतात, नाना ती आशा आसतात. देवान सर्ग रचचो, देवान नवो संवसार रचचो म्हळ्यार देवान वस्ती करचें. तें आनीक आमी बऱ्या सांगचें जाल्यार देवान येवचें आनी देवान वस्ती कशें करचें म्हणून आमगे समा कळचें जाल्यार आमी थोडेच दिसा आदीं आचारशिल्ल्या क्रिस्मसाक पळयत. क्रिस्मसांत 100 जाणांनी देवाक पळयलें. सुरवेक मुरी अंकवार जावन आसली, ती एकसुरी जावन आसली. देवा पळयलेंच अंकवार आवय जाता. एकसुरी आसली सर्ग संवसाराची राणी जाता. खंयच्याच दादल्याची संपर्क नातली मनीस एका बेस्ट दादल्याक संवसाराक दिता. देवाक मेळिल्ली मुरी, देवाक पळयल्ली मुरी एक नवडी फलदायक जाता. जुजेक तुमी पळयला, जुजेच्या हातांत ती बेतकाटी आसली. बेतकाटी रुखाची, सुक्या रुखाची, आनी ताचें काम केलें सुक्या रुखार काम करचें. पूण देवाक मेळिल्ल्या जुजेक आमचे एका संप्रदाय प्रकार ताची बेतकाटी फुलता आनी जुजे फुलता. आनी कितलो फुलता की म्हळ्यार फुलात आशिल्ल्या मनशाक ह्या संवसारीक काडटा. खाली रुखाचें काम करता आसलो मनीस मनशाक बांदूंक शिकता आनी बेस्ट मनशाक संवसारीक दिता. आनी तिसरें गवळी रानांत आसचें मनीस, तांणी बोकऱ्या सांगत आसचें. पूण देवाक मेळ्ळेच रानांत असले मनीस गांवाक येतात. बोकऱ्या कडेन उलोवचे मनीस मनशा कडेन उलयतात आनी ल्हानशा भुरग्यांक थंय देवाक पळयतात. आनी ते राय दरबार करचे मनीस, पयशे आसचे मनीस, लोकांच्या वयल्यान सरचे मनीस देवाक मेळिल्लेच ते ल्हान भुरग्याची सेवा करून मुखार येतात, ताचे मुखार दिमी मारतात.
देवाक मेळिल्ले मनशांक नवे दोळे येतात, नवे कान येतात, नवे बोंट येतात, नवे हात मेळटात, नवे पाय मेळटात. ते दुसरीच वाट चलतात, दुसऱ्यांच पळयतात, दुसऱ्यांच आयकतात, दुसऱ्यांच उलयतात. त्या वेळार एक रीती सांगचें जाल्यार देवाक मेळिल्ले मनीस, देव तांचे वस्ती केल्ले मनीस 4 B तांच्या काळजांत ओंपतात. बी हेल्दी, बी हॉस्पिटेबल, बी ह्युमरस and be holy. Be healthy. Be healthy. Be healthy म्हळ्यार बरी भलायकी सांबाळची. देवान आमकां एक काणीक दिला तर ती आमची कूड. ही सगळीं मनशां मुरी, जुजे, गवळी आनी राय बी हेल्दी जातात. कितली हेल्दी जातात की पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ती देवाची टेंपलां जातात. और बसवनान सांगले बरी कायवे कैलासा तांची कुडूस सर्ग करतात. तुम्ही इगर्ज्यो पळयल्यात, तुम्ही तबेर्नकल पळयला. पयली इगर्ज खंयची? मुरी. पंच तबेर्नकल खंयचें? मुरी. ती देवाकच तिच्या गर्भांत वयता. देवाक मेळिल्ले मनीस हेल्दी जातात. बी हॉस्पिटेबल. खंयचें बरें कुटाम, बरें भितर TV आसलें गी, फ्रिज आसलें गी, या बऱ्यो सवलती आसलें. खंयचें बरें कुटाम गी म्हळ्यार खंयसर चड सैरी येतात गी, खंयसर चड लोक येतात गी, हें बरें कुटाम. बी हॉस्पिटेबल. मुरयेन आसल्या संवसारांतल्या बेस्ट गेस्टाक तिच्या काळजांत, तिच्या मनांत, तिच्या कुडीन घेतलें. जेजूक तिच्या कुडीन घेतलें. जुजेनी तशेंच केलें. बी ह्युमरस. मुरयेचें तें मॅग्निफिकंट कंतार काल बी ह्युमर. इट इज ह्युमर. तिका गोत्ता आसलें तें हळ्ळेचें चेडूं म्हणून हळ्ळी हुडुकी तें. तिका चड शिकाप नासलें आनी त्या हळ्ळेच्या चेडूं तिचें तें एक विशेष बदलावण करता आनी म्हणटा सोम्यान म्हजें तें असर ह्या घडल्यांत. तिची ती जिणी एक नव्याच दृश्टीन ती पळयता. बी ह्युमरस आनी बी होली. कोण बी हेल्दी आसता की, कोण हॉस्पिटेबल आसता की, कोण ह्युमरस आसता की, ती होली असतात. देव तांचे थंय सांगात रावता. देव तांचे कडेन उलयता. मुरये कडेन देव उलयलो, जुजे कडेन देव उलयलो, गवळ्या लागीं देव उलयलो आनी हांकां रायांक देव मेळ्ळो. ते होली जाले. मोगाचे न्हू आमी नव्या वर्साच्या हुंबरार आसा. नवें वरस येवचें न्ही, नवें वरस रचचें. आनी नवें वरस रचचें कशें? देवाक आमचें तें हाडचें. देवाक आमचें तें एक नवो संवसार, नवो सर्ग, नवी पृथ्वी आनी नवो आकाश करूंक अवकाश करचो. हें कशें करचें? मुरयेन, जुजेन, गवळ्यान आनी रायान केल्ले बरी आमी बी हेल्दी जायचे, बी हॉस्पिटेबल जायचे, बी ह्युमरस जायचे आनी बी होली जायचे. बी हेल्दी कशें जावचें? बी हेल्दी जावंक आतां डाक्टर म्हणटात आमी लोक घाम काडिचे म्हणून, आमच्या कुडीक घाम काडिचे म्हणून, कुडीचो घाम काडिचे म्हणून, आमी इल्लें एक्सरसायज दिचे. कोण समज चलनांगी, कोण इल्लें कांय काम करनांगी, ते हेल्दी उरनात. कांय मणी काम करी जाय, कांय मनीस एक्सरसायज करी जाय. पूण आमची कूड इतली मात्र न्ही, हें आंग मात्र न्ही. काय म्हणटा आसतना बायलो संवसारी आमच्या कुडीचो एक भाग जावन आसा. त्या देखूनच आमी मरतना आमकां धरणींत पुरतात. म्हळ्यार आमच्या व्हडल्या कुडीचो आमी भाग जाता. त्या देखून बी हेल्दी जावचें म्हळ्यार त्या संवसारा खातीर काम करचें, दुसऱ्यां खातीर काम करचें. आमी आतां हांव म्हज्या आंगा घाल्ले वस्तू समीत दुसऱ्यांच्या कामाचो फळ, म्हणजे हांव असो आसा जाल्यार दुसऱ्या कामाचो फळ. आमी नवें वरस करता आसतना बी हेल्दी जाय. हेल्दी म्हळ्यार आमी थोडे बडी कूड म्हळ्यार काली हात पांय म्हणून चिंता. आमची एक मोत आसा, मोत ही आमी चुरू करी जाय, नवें वासी जाय, नवें पळय जाय, नवें चिंती जाय. काल म्हजें आबाण सांगलें, म्हज्या टिचरीन सांगलें, म्हाका पाद्रा म्हण सांगलें, ताका दंड रावचें न्ही. कोण नवें चिंतिनांगी तो थंयच उरता, तो एक ताची भलायकी पाड जाता. तितलें मात्र न्ही, आमकां खाली मोत मात आसा, आमचे आत्मो आसा. तो आत्मो आमी एक्टिवेट करी जाय, मागा जाय, सदांय मागा जाय. बी हॉस्पिटेबल. एक तुमी थोडे घरा गेल्यार ते एक सार्थक म्हणे 5 लक्षणां घडोवन बरयतात. तातूंत एक लक्षण खंयचें म्हळ्यार आदरातिथ्यवे म्हणे वैभवा. बी हॉस्पिटेबल. सैरी येता आसतना तांकां बरें करून पळय जाय. तांकां बरें पळोवचें म्हळ्यार तुमी व्हडले रूम दी जाय म्हणून. रूम आमचे कडेन आसचें ना, पूण आमची मोत आमी विशाल करी जाय. त्या देखून कन्नड कवी म्हणटा, निन्न बांदळದಂತೆ ಎನ್ನ ಮನವಿರಲಿ,
ನಿನ್ನ ಸಾಗರದಂತೆ मनविरली म्हणून म्हजे काळीजा पळय तुज्या मळबा बरी कर म्हजें मन आसा पळय तुज्या त्या सागोरा बरी कर म्हणटा मोगाचे न्हू आमची मोत विशाल करी जाय नव्या विशयांक नव्या जाग्यांक नव्या मनशांक आमी जागो दी जाय कोण आदलो राग आदलो द्वेश काडून आसता की तो वाडना तो थंयच उरता मोठो जावन उरता बारीक जावन उरता अस्क जावन उरता कोण हॉस्पिटेबल जाता की तो ताचें जीवन आनी दुसऱ्यांचें जीवन नवें करता बी ह्युमरस आमी हांसूंक शिका जाय फिलॉसॉफी सांगता मनशाच्या लक्षणांत एक मुख्य लक्षण खंयचें की म्हळ्यार मनीस कितें करता की म्हळ्यार रिजिबिलिटी म्हणटा हास्सो गूण कोण आसता की तो वाचता तो उरता एक पाद्राबाची एक ल्हान काणी आसा एका पाद्राबाक दनपारां च्या पिवची संवय आसली सदां 3 वरांर उठोन ताणें च्या पिवची आसली पूण त्या दीस 3 वरां म्हणून उठोन पाद्राब 1 वरार रेफॅक्टरी घेता आनी थंयसर च्या ना ताका राग येता कित्याक एटलिस्ट ती तयार करतात घेवन पळया म्हणून कुजनां घेताना ती रांदपी जेवता पाद्र्याब असो राग तळमळटा येता आनी तिणें बाल म्हणजे गडगडा म्हणून सोमा गाळी सोंता तो पाद्राबान गाळी सोंताना ती बाल पाद्राबा जोर कर तुमकां मात्र न्हिदूंक जायना घ्या तेणें काल आमकां दोस्तात तिणें जोर करूंक सुरू केलें पूण आखरे मातारो पाद्राब न्ही म्हूण तिणें च्या करून पाद्राबा दिली पाद्राब पियेलो च्या पिवन पाद्राब पेपरा वचो म्हूण ताच्या वाचच्या कुडाक गेलो सुमारे 3:30 वरार आनी एकलो पाद्राब आयलो आनी ताचे कडेन विचारलें पाद्र तुमची च्या जाली त्या पाद्राब म्हणून वय म्हजी च्या जाली म्हणून कालें कांव केलें पाद्र आज म्हूण विचारलें आनी त्या पाद्राबान आज गाळी केल्यो म्हणून बी ह्युमरस म्हळ्यार गाळी खावच्यो गाळी उडोवच्यो न्ही गाळयो एक बरेंशें खाण करचें त्या गाळयेन ती कश्टां ती नश्टां ती एक देवाची एक मांडावळ पळोवची दॅट पर्सन वील बी ह्युमरस अँड बी होली आमचो भावार्थ आमकां कितें सांगता की म्हळ्यार आमी पवित्र आत्म्याची तेंपलां कायवे कैला आसा सगळो सर्ग आमच्या कुडींत आसा आमच्या मोतींत आसा आमच्या सर्गार आमच्या काळजांत आसा आनी त्या देवाक आमी पळोवचें त्या देवाक आमचे मुखांतर पळयशें करचें आयकशें करचें उलयशें करचें सलाशें करचें मोगाचें न्हू आज आमी 9व्या वर्साच्या हुंबरार आसा नवें वर्स काल आमी कॅलेंडर परतिल्यार जायना 9वें वर्स जायचें जाल्यार आमी नवीन जाय आमची मोत नवी करी जाय आमचें काळीज नवें करी जाय आमचे दोळे नवे करी जाय आमचें कान नवें करी जाय हाका पवित्र पुस्तक सांगता एकच वाट देव हर एक दीस हर एक मिनीट आमच्या काळजांत येवंक प्रयत्न करता इज इमॅन्युएल तो सदांच आमच्या थंय रावंक पेसाडटा त्या देवाक आमी कुमोग करचें आमचे थंय येवंक कुमोग करचें आमचे थंय रावंक कुमोग करचें आनी तो सदां आमी येवचें न्ही तो थंयसर आसा तें आसचें आमी पळोवचें कोण देवा पळयता गी देवा मेळटा गी देवा उलयता गी तो नवोच जाता आनी नवीकरण हाडटा हें 9वें वर्स आमी सुरू करता आसतना हे भाग आमचे जावन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरेन मागया आनी मागण्या सवेंस इल्लें पेसाडया काम करया आनी आमी नवीं जावया आनी दुसऱ्या नवीं करया सगळो संवसार नवोस करया एक गीत सबार मागण्याचे की उत्तीम म्हणटात तरी मोन उंच उबारलेल्या देवा लागीं संगीतनांतल्या गूंड उतरांनी मागतेत आसात पोरण्या वर्साक आदेस आनी 9व्या वर्साक स्वागत करचें दैवीक मागणें तुमचे पसोत आमचे पसोत म्हणटात आमचे मोगाळ गवळीपाक म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो 9वें वर्स आमी प्रारंभ करता आमकां सगळ्यांक 9वें वर्स सर्व बरेपणाचें जायचें म्हूण आशेता हें 9वें वर्स आमकां सगळ्यांक शांतीचें मोगाचें बोरवोशाचें यशस्वेचें सर्व बेसावांनी भरलेलें तें जावं दी कुटुंबांत सर्व सांद्या मोदें शांती मैपास मोग ह्या सगळ्या वर्सां दिसून येवं दी कुटुंबांतल्या पिडेस्तांक तांणी तांची पिडा सोसूंक देव तांकां बेसांव दिवन दी आनी तांकां मेळच्या सेवे वरवीं देव ताच्या लागीं बसून आसा देवाचो सहवास तांकां मेळटा म्हणलें तें भोगून दी शांती समाधान
बरेपण काम करच्या त्या ऑफिसान जावं जाग्यार जावं दन्या मोदें आनी नवकारा मोदें तो मोग तें बरेपण सगळ्या वर्सां भोगूंक साध्य जावं दी. समाधान संतोष आमच्या समाजींत आमी जिवचे कडेन तृप्तेन जिवंक आमकां साध्य जावं दी आनी सगळ्यांक हें वर्स यशस्वीचें सर्व बरेपणाचें देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हणून हांव आशेतां आनी तेंच सेरेस्परा देवा तावन मागतां. भोव मोगाळा बापा, हें वर्स आमकां प्रारंभ करूंक तुवें फावो केलें तुका आमी अर्गां दिता. ह्या सगळ्या वर्सां आमच्या सांगाता तूं राव. तूं जावन आसाय मोगाचो बाप, तुमचो शांतीचो दातार. आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांनी मोग शांती राज करूंक तुजें बेसांव आमी लालेवन मागता. आमच्या पिडेस्तांक तूं आशिर्वाद दी. पिडेस्तांक तांचे कश्ट सोंसूंक सांगाताच तांकां मेळची ती सेवा तुजे तावन तांणी जोडचो तो मोग म्हणून तांणी बगोवन तांकां संतृप्ती दी. पिडेस्तांची चाकरी करतल्यांक प्रत्येक तुजें बेसांव दी. समाजींत जिवचे सर्व लोक तांच्या वावरांत तांकां यशस्वी मेळोवन दी. खंत बेजाराय पयस कर. तांणी हातीन धरिल्लो वावर फळादीक जावं आनी त्या वरवीं तांकां संतोश आनी तृप्ती मेळोवं. भोव मोगाळ बापा, सगळें वर्स तुज्या हातांत आमी ओपसून दिता आनी तुज्या हातांतलें कशें आमी संतोशान काण गेलां त्याच संतोशान हर एक दीस आमी मुंदोरून व्हरूंक आमकां कृपा दी. मुखार कितें आसा म्हूण आमी नेणाव, पूण तुजो मोगाचो हात आमकां धਰਨ आमचो हात धरून चलोवन वचोंक तूं आमकां आदार दी. मोगाळा बापा, सर्व आशिर्वादाच्या जरी आमकां समेस्तांक तुजें आशिर्वाद दी म्हूण आमी खालतेपणी मागता. आमेन. आतां जेजुईत बाब मेल्विन डिकोना आनी स्कॉलास्टीक रोमियो आनी लिनस तशेंच ब्रदर जोझफ आल्वारस युकरिस्ट आराधनाक दवरतात. मोगाच्या प्रेक्षकांनो, तुमी हातूंत भक्तीपणान भाग घेवचे म्हूण विनंती.
ये सर्गा आनी पृथ्वीच्या दन्यान देवा 2007 इसवेचे 362 दीस उबोवन गेले. ह्या दिसांनी आमच्या घरांत, कुटुंबांत, परिसरांत, गांवांत, राज्यांत आनी आख्ख्या संवसारार बरेपण जालां. तशेंच वारें वादळ, गडगडो जगलाणें, आवड दुकळ, आवगड पिडा, खंत बेजारांतलें तुवें आमकां राखल्याक आमी तुजो काळजांतावन उपकार आठयता. ह्या वर्साच्या ह्या निमाण्या दिसांनी सबार आमच्या मोगाचे व्यक्ती सर्गींच्या बंदराक पावल्यात. तांचो आमी उडास काडटा. तांकां तुजे समोर शांती समाधान लाभला म्हणली आमची पातयणी देखून आमी तुका उल्हासिता. त्या देखून नवें वर्स येता म्हणल्यार उर्बेन आमी आसा आनी पवित्र पुस्तकांतल्या उगडापण ग्रंथांतलें वाचप आमी नियाळटा. जुआंक केल्लें उगडापण 21वो अवस्वर 1-7. नवो आकाश आनी पृथ्वी. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नपैंच जाल्ली, दर्योय नांच जाल्लो. आनी हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजलेम देखलें. होरेताक मेळोंक वेचे व्हंकले बरी नेटोन आयतें जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातावन देंवून येतालें. आनी शियासणा कुशीतावन येतलो एक व्हड थाळो हे परी म्हणालो, आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो. तीं ताची परजा जातलीं आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता. तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणें वा दूख आनीक आसची नात, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवा शियासणार बसलेल्यान म्हळें, पळय, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. उपरांत ताणें म्हळें, ह्या सर्व संगती विशांत बरय. हीं म्हजीं उतरां सत आनी पातयणेचीं. आनी ताणें म्हळें, हीं उतरां येदोळसूं जारी जाल्यांत. हांव आल्फा आनी ओमेगा, अरम आनी अंत. कोणी तान येता जाल्यार ताका हांव जीव दितां. ते झरीचें उदक खुंक्याक पियोंक दितां. जैतेवण जातल्याक हें सगळें दायज मेळटलें. हांव ताचो देव जातलों आनी तो म्हजो पूत जातलो. देवाचें उतर हें व्हड उपकार. मागीं आमी मोगाच्यानो हें 2008वें नवें वर्स जावन दी म्हूण आमकां समेस्तांक एक शांती समाधानाचें वर्स देवाचें मिसनार आशिर्वादां आमचेर देंवन दीत. आमच्या आत्मीक वडिलांचेर, लायक वडिलांचेर, भुरग्या बाळांचेर, तरणाट्यांचेर, उतार प्रयर पावल्ल्यांचेर, अनाथांचेर, दैहीक ऊन आशिल्ल्यांचेर आनी प्रत्येक जावन आमचें राष्ट्र सोलोवन व्हरतल्यांचेर. तांचीं काळजां लोकां मोगान भरोवन दीत. तांचो वावर लोकां खातीर जावन दी. तांकां शाणेपण आनी लोकां मोग दी म्हूण तुजे लागीं परातून आमी मागता. जेजूच्या नांवीं. आमेन.
मोगाचे न्हू हांगासर दैवीक सकत माताळ्या श्रेणीच्या 4थो आवस्वर हांगासर आतां आमी संपयता तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.